बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. पातकाचो काळोख आणि बेविश्वासाचो अंधकार प्रेरक आत्म्याच्या आणि दैविक शब्दाच्या उसवडात हावन पयस जावं दी आणि जेजूचे पवित्र काळीज सुमेस्तांच्या काळजांनी रास करून दी म्हणून आर्नोल्ड जॉन्सनाचे मागणे जावन आसले. आज मगचनो नोवेनाचो 7वो दीस आमी नियाळ करचो विशय जावन आसा आर्नोल्ड जॉन्सन आणि जेजूच्या पवित्र काळजाचे भक्तीपण. ह्या घडये सुम्याक आमच्या मोवाळ मोगाळ सुम्याक पवित्र काळीज सुम्याचें जावन आसा. आमचे खातीर तें मोगान पेट्टा. त्या सुम्या मुखार आमी दिंबी घालया, ताका नमान करया आनी ताका आराधन करून गावया आमी गीत आयल्या बापा तुजे चरणी K11 पेज 153. आयल्या बापा तुझे चरणी करच्याक स्तुती आराधन. आयल्या बापा तुझे चरणी करच्याक स्तुती आराधन. देव तूं आमचो बोधया सर्पण करता नमस्कार. देव तूं आमचो बोधया सर्पण करता नमस्कार. जेजू राया मोगाळिश्टा करता स्तुती आराधन. जेजू राया मोगाळिश्टा करता स्तुती आराधन. जीवनासा आमच्या काळजांत सर्पण करता नमस्कार. जीवनासा आमच्या काळजांत सर्पण करता नमस्कार. पवित्रात्म्या पाराक्लेता करता स्तुती आराधन. पवित्रात्म्या पाराक्लेता करता स्तुती आराधन. आत्म्यांत रावताय कृपेन भरता सर्पण करता नमस्कार. आत्म्यांत रावताय कृपेन भरता सर्पण करता नमस्कार. हालेलुया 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 Hallelujah.
जेजू थंय एक मोवाळ मोगाळ काळीज आसा. आर्नोल्ड जॉन्सनाचें मागणें थंयच जावन आसलें. जेजूचें बो पवित्र काळीज समेस्तच्या काळजांनी रास करून दी म्हणून. कुलोसेकरांचे पत्रांत अवस्वर 2 आमी 12वी आनी 14वी आनी 17वी वळ काडल्यार सांत पावलो आमकां अशें सांगता. देवान वेंचून काडलेलीं तुमी पवित्र आनी ताका मोगाचीं, देखून कनवळायचें, दयाळायचें, दीनपणाचें, मोवळायचें आनी सोंसणिकायचें काळीज तुमकां आसूंक जाय. 5 संगती तो थंयसर सांगता. जेजूचें काळीज आसलें. हांव बळ्या आनी कलत्या काळजाचो म्हजे लागचें शिका म्हणटा समे. आनी 14वी वळ, पूण ह्या चडशे गुना प्रास चड तुमचे थंय आसूंक जाय. मोग आनी मोग हे शेगून संपूर्ण करता आनी ते एकवटायता. आनी 17वी वळ, उतरान जावं करनेन जावं जे कितें तुमी करतात तें सकड सुमया जेजूचे नांवे करा. ताचे मरिफात देवा बापाक अर्गां दिया. आर्नोल्ड जॉन्सन म्हणटालो, पवित्र त्रिंदादीक आमी भेटासय तर जेजूच्या पवित्र काळजांत आमी भेटासय आनी आमच्याय काळजांत देवाक आमी भेटयेत. पवित्र त्रिंदाद आमच्या काळजांत वस्ती करता. आज जेजूच्या पवित्र काळजाक आमी मान करतना भगवंत आर्नोल्ड जॉन्सनाक पवित्र काळजांत आसलो तो मोग आमी नियाळतना देवाक अर्गां दिवया. त्या काळजा मुखांतर सुमयान आमकां आशिर्वादीत केल्ल्या, आमचे थंय जायते उपकार केल्ल्याक आज सकाळ अर्गां दिवन ताच्या भोव पवित्र काळजाक आमी मान करतना हें गीत आमी गावया. सांगाता थाळी पटोवन संतोशान सुमयाक अर्गां दिवया. H8 पेज 76. हालेलुया हालेलुया. सुमयाक आमी अर्गां दिवया. हालेलुया. थाळी पटोवन आमी गावया. हालेलुया हालेलुया. सुमयाक आमी अर्गां दिवया. हालेलुया हालेलुया. Alleluia, Alleluia. Sumiak आमी अर्गां दिवया. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Sumiak आमी अर्गां दिवया. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Sumiak आमी अर्गां दिवया. Alleluia. सुमी कितलो बरो कालतो आनी बळो कालत्या आनी बळ्या काळज आसा. ते सुमयाक तशा माना तशा मोगाक आज आमी अर्गां दिवया. स्तुती करी. हालेलुया घालया. सुमी कितलो बरो कालतो आनी बळो. Sumi kitlo boro, khalto ani bolo. सुमी कितलो बरो कालतो आनी बळो. Sumi kitlo boro, khalto ani bolo. ताच्या नांवाक गावया आमी. हालेलुया. ताच्या नांवा गावया आमी. Alleluia, हालेलुया. Alleluia. Sumiak आमी अर्गां दिवया. Alleluia, Alleluia. Sumiak आमी अर्गां दिवया. Alleluia. वैद्य सुमया समोग वरतो ताची काकुळट वरती कितलो स्वादी ताचो मोग कितलो मोरादी ताचें काळीज आमच्या मोगान पेटता. सदांच तें पेटलेलें आसा आमच्या मोगान. सुमयाचो मोग आमी साकया. ताची काकुळट आमी मागया सोडया. ताच्या मोगा काकुळटीक आज मान करया आनी ताका हालेलुया गावया. सुमी कितलो स्वादी अति मोलादी. Sumi kitlo स्वादिक अति भोमोलादी. सुमी कितलो स्वादी अति मोलादी. Sumi kitlo स्वादिक अति भोमोलादी. अर्गां दिवया ताका आमी सदा सर्वदा. अर्गां दिवया ताका आमी सदा सर्वदा. हालेलुया
Alleluia. Sumia kami erga diya. Alleluia. Alleluia. Sumia kami erga diya. Alleluia. Rentoi. As bagayon anor jansen sove melon. तुझ्या पवित्र काळजाक आमी आज मान करतस सुकरार सदीस सुम्या समोग आमी निया सुम्याची दया आमी निया तो आमचो सुमी सर्वंदार वसवंदार ताच्या काळजांत आमकां जागो आसा ताचें काळीज बिरमोतेन बदललें कनवळ्यान बदललें जावन आसा ते सुम्याक निरंतर घालुया ताचे दयेन संतोश पावया Sumi amso sodwondar, sada samso buswondar. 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 Ratam ka hari ek disa dimta soadar. Ratam ka hari ek disa dimta soadar. Hallelujah. Alleluia. Sumia kami erga divya. Alleluia. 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 Sumia kami erga divya. Alleluia. Sumia kami erga divya. Alleluia. Sumia kami erga divya. Alleluia. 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tum kalko ani balas. Hum se sarvandar bas. Hallelujah, hallelujah. Samog vortos. Vorti dishayani kapulams. Asja magar. Chaka kuldiksna. Pavitra kal samakalam charutla besant karganita. Hallelujah. Hallelujah. Kawakanta. Barbino yadisani ami bhagyavan Lord Jansancha manak noven karnasam vivid vishay amini alnasam आज त्याच्या नवेनाचो सत्व दीस आणि आमी नियाळचो विशय जावन आसा भगवंत आर्नोल्ड जॉन्सन आणि जेजूच्या पवित्र काळजाचे भक्तीपण जेजूच्या पवित्र काळजाचो कसो ताणें मोग केलो आनी कितलो मोग ताका आसलो थोडो नियाळ आमी करया भगवंत आर्नोल्ड जॉन्सनाक जेजूचें पवित्र काळीज भोव मोगाचें आनी लक्षिलो संबंध ताका आसलो बहुशा हे भक्तीपणी ताका कुटुंबांतावन लाभिल्लें जावंक पुरो पूण तो याजक जाल्या नंतर ताणें सुरू केल्लें तें पत्र आनी ताकाय ताणें नांव हेंच दिल्लें 1873 श्वेंत मेसावाच्या मोगान बरयलोलो तो एक म्हयन्याळें पत्र आरंभ करता ताचें नांव तो अशें दवरता पवित्र काळजाचे धाकटुले दूत लिटल मेसेंजर्स ऑफ सेक्रेड हार्ट म्हणून आनी जेजूच्या पवित्र काळजाक भोव लक्षिलो संबंध आसा केल्लो हे भक्तीपण भोव पुरातन जाल्यारय पूण आर्नोल्डाक भोव मोगाचें तें जावन आसलें एक तरणाटो याजक तो जावन आसतना सयत म्हणटात ताणें जेजूच्या पवित्र काळजाचो विशेष मोग केल्ले निमती खरी एका शुक्रारा जेजूच्या पवित्र काळजाक तो मीस भेटयतलो आनी आपल्या याजकपणाच्या देण्या खातीर देवाक तो अर्घां दितालो आनी आमकांय आमच्या मेळांत खरी एक म्हयन्याचो पयलो शुक्रार आमी जेजूच्या पवित्र काळजाक तो शुक्रार भेटयचय म्हणून आमकां ताणें उलो दिला आनी जेजूच्या पवित्र काळजाचो चडनी चड मोग केल्लो तो म्हणटालो जेजूचें काळीज पवित्र त्रिंदादीचें ताबेर्नाकल तो म्हणटालो पवित्र त्रिंदाद आमकां तें जेजूच्या पवित्र काळजांत आमी पवित्र त्रिंदादीक भेटयेत पवित्र त्रिंदादीचो भेट आमी जेजूच्या पवित्र काळजांत करियेत म्हणून
तो सांगतालो. बोवा पुरबायचो नियाळ, बोवा पुरबायचो संबंद ताका जेजूच्या पवित्र काळजांत आसलो. ताणें सांगचें आसलें जेजूच्या पवित्र काळजांत पवित्र इंद्रदेस वस्ती करता मात्र न्ही, आनी जेजूच्या पवित्र काळजाक आनी पवित्र आत्म्याक कसलो संबंद आसलो. तो म्हणटालो जेजू संवसारी आसतना जीजस's हार्ट इज अ ह्युमन हार्ट. मनशाचें काळीज आनी मनशाकुळाच्या मोगान पेटचें तें काळीज. आनी त्या काळजांत आमी जर तर भितर सरल्या तर त्या काळजांतचे आटे बिटे, त्या काळजांत कितलो मोग आसा, त्या काळजांत जेजूच्या काळजांत कितें आसा तें सक्कड आमी जाणा जावया. तो म्हणटालो पूण जेजूच्या काळजाक आनी पवित्र आत्म्याक कसलो संबंद. तो म्हणटालो ताचें काळीज पवित्र आत्म्याच्या मोगान पेटतालें आनी ताच्या काळजा मुखांत्र पवित्र आत्मो हर एक कृपा आनी दया वाडयतालो. जेजू संवसारी आसतना आमी एक दीस पवित्र पुस्तकाचेर गेली जाल्यार आमकां कळटा जेजूचें काळीज बिरमोतेन भरलें म्हणून कितले कडेन आमी वाचता. लोकांचो जोमो पळोवन ताचें काळीज बिरमोतेन भरलें, ताचें काळीज कळवळ्ळें, ताचें काळीज मोवाळ जालें. लाजर तसो मोगाचो इश्ट सरतना सयत जेजू एक मोठें वाक्य जॉन चॅप्टर 11:35 आमी वाचता. जेजू रडलो. जेजू थंय मोवाळ मोगाळ काळीज. तवी दिसो पूत एकच पूत सरलेल्या वेळार कोणेंय जेजू कडेन विचारलें ना ताका जिवंत कर म्हणून. पूण जेजूच त्या विधवेचें दूख समजता आनी जेजूचें काळीज बिरमोतेन भरता आनी ताच्या पुताक तो जिवंत करता. आनी जर तर जेजून असर्यां केल्यान मोगाळ बाबा आनी बेनी, एक कारान जेजून केल्ल्या असर्यांक पिडा गुण केली, बरें केलें, तरी एक कारान ताचें काळीज मोवाळ्ळें. जीजस हॅड कंपॅशन. मोवाळ्यान बिरमोतेन कणवळ्यान भरलेलें ताचें काळीज. देखून भगवंत आर्नोल्ड जॉन्सनाक विशेश मोग जेजूच्या पवित्र काळजाचो. तो म्हणटालो जो आमचो वांजेल आवयसोर 14:20 आमकां थंयसर वाचूंक मेळटा. बोवा पुरबायचें उतर जॉन चॅप्टर 14:23. जेजू अशें म्हणटा, तुमी जेजून ताका जाप दिवन म्हळें जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजें उतर पाळटा. तवळ म्हजो बाप ताचो मोग करता आनी आमी दोगीय ताचेशी येवन ताचे थंय वस्ती करतल्या. जो म्हजो मोग करता ताचो बापूय मोग करता, आमी दोगीय येवन ताचे थंय वस्ती करतल्या. जेजून देखून भगवंत आर्नोल्ड जॉन्सन म्हणटालो जेजूच्या पवित्र काळजांत आमी त्रिंदादेक पेटासय. जेजूचें काळीजच ते पवित्र इंद्रदेचें ताबेरनाकल जावन आसा म्हणून. तरी एक घडीभर आज आमी दोळे धांपया. ह्या 7व्या दिसा नोवेनाच्या 7व्या दिसा आमी नियाळ करन आसा जेजूच्या पवित्र काळजा विशयन आनी भगवंत आर्नोल्ड जॉन्सनाक आसलो तो संबंध वा ताच्या मोगा विशयंत. जेजूचें काळीज मोवाळ मोगाळ जावन आसा. जीजस हॅज अ सॉफ्ट कॉर्नर फॉर ऑल. सगळ्यां खातीर, प्रत्येक तरान पातक्यां खातीर, प्रत्येक तरान पिडेस्तां खातीर आज आमी मागया. पिडेस्तां खातीर, प्रायवंतां खातीर, एकसुऱ्यां खातीर सगळ्यांक आमी समर्पण करया. जेजूच्या पवित्र काळजाक भेटोवन दिवया आनी आमचें मागणें जावं आज भगवंत आर्नोल्ड जॉन्सना सुवें ते जेजूचें पवित्र काळीज समेस्तांच्या काळजांनी रास करूं दी. त्याच मोगान आमचें काळीज पेटलेलें आसूं दी सदांच. आज आमची रियेक सवा मागणी प्रत्येक तरान पिडेस्तांक कश्ट दिल्यांक, प्रायवतांक, एकसुऱ्यांक, आज बरोवसो सांडलेल्यांक, निराश जाल्ल्यांक समेस्तांक जेजूच्या पवित्र काळजाक भेटोवन दिवया. तांकां तार आमी गायतना आमचें समर्पण आमी करया. I-34 पेज 127. तुजो मोग व्हरतो सुम्या, तुजो मोग व्हरतो. तुजो मोग व्हरतो
morto somia, tu somos morto dania, tu somos morto somia, tu somos morto dania, tu somos morto dania. Sergi sodarban sanun संसारी आयलो कशे उपकाराटो हांव तुजो सर्गी सोदळबा सांडू संवसारी आयलो कसो उपकाराटो हांव तुजो तुजो मोग व्हरतो सोमिया तुजो मोग व्हरतो धनिया तुजो मोग व्हरतो सोमिया तुजो मोग व्हरतो धनिया वय सोमियाचो मोग व्हरतो ताची दया व्हरतो पिडेश्रीन वळवळच्या लोकांचेर बीन मोतेन भरलो त्याच मोवाळायन काकुळतीन कणवळायन बरोवन तांकां बोरें केलो आज आमकां समी घडीत आसा खरी एक पिडे सांग खरी एक आमचे गरजो समी आशिर्वादीत करता ह्या बावडतान बरवशान मोगान आमकांच एक रान पिडीत कश्टान संकश्ट आसल्यांक आमी भेटोवया आनी समेची कृपा आमी मागया आनी सोया तुका अर्गां दिता सोमिया तुजी वडवीक हांव गाता दनिया तुका अर्गां दिता सोमिया तुजी वडवीक हांव गाता धनिया भिडे शिडेंत वळवळच्या लोकांचेर दयाळ जालो तांची दुखां तुवें पुसून काडली पिडे शिडे वळवळच्या लोकांचे दयाळ जालो तांची दुखां तुवें पुसून काडली तुका अर्गां दिता सोमिया तुजी वडवीक हांव गाता दनिया तुका अर्गां दिता सोमिया तुजी वडवीक हांव गाता दनिया ओय सोम्या तुजे मुखार आयिल्ल्या कोणाकच तुवें खाली हातांनी पाटी धाडूना तुजी बसावणी जावन आसा बाबा म्हजे आदीन केल्ले सक्कड म्हजे सरशी येतले म्हजे सरशी येतल्याक हांव कोणाकच केदींच पयस करिना म्हण तूं सांगता कश्ट दिलो न्हू येया वसन वयतलो न्हू येया दितलो विशेव तुमकां म्हणलो हांव सादें आंबोळ्या आनी कालच्या काळजाचो म्हजे लागचें शिका म्हणलो जेजू आज तुजे लागीं आमी येता आवडतान बरवशान मोगा आमकांच आनी आमचें कुटुंब आमच्या मोगाच्या मनशां आनी प्रत्येक तरेन आयच्या दिसा पिडी दिसां कश्ट दिल्यांक तुका बडयता मणिपुरांत कश्टांच्या भावने इस्रायल पॅलेस्टिना झुजांत आज अडचणेन कश्टांत आसले रशिया युक्रेनामध्ये आसचे तें झूज आमचे विविध राष्ट्र सगळो संवसार आमचो देश आमचो गांव मुखले आमचें इलेक्शन समया तें जनरल इलेक्शनचें आसा सगळें तुका बडयता तुज्या पवित्र काळजाक आमी बडयता त्या काळजांत हांव समया तुजी कृपा आमचेर हर एक राष्ट्रांचेर आमच्या गांवाचेर मणिपुरांत कश्टांच्या भाव भयणींचेर आमच्या कुटुंबाचेर आज कश्टा संकश्टान वायटान समया गुलामपणांत आशिल्ल्यांचेर हर एकल्यांचेर देवो तुजें काळीज मोगान पेटलेलें आसा समया त्या काळजांत हांव वळची ती कृपा ती दया ती काकूळ ती बुगून करची सकल समया हर एकल्यांक लाभय म्हणून समया तुजो मोग वाखलो तुका महिमा दिवंक फावो कर म्हणून आमी मागता भगवंत आर्नोल्ड जॉन्सनाच्या मसतेन समया आज आमी मागता बेसांव घाल समया आशिर्वाद कर समया तुझे मुखार सर पडोवन सोमिया तुझे आराधन करता दनिया
तुझे मुखार सरपोडून सोमिया तुझे आराधन करता धनिया देवा देवा सो तू देव राया राया सो तू राय मुझे चिनियन सोमिया तू माका जाय देवा देवा सो तू देव राया राया सो तू राय मुझे चिनियन सोमिया तू माका जाय तुझे मुखार सरपोडून सोमिया तुझे आराधन करता धनिया तुझे मुखार सरपोडून सोमिया तुझे आराधन करता धनिया तुझो मोग वरतो सोमिया बोरें करसो गुण करसो तुझो मोग वरतो सोमिया आशीर्वादित करसो कृपेन करसो तुका गादिता सोमिया तुझी भोडवी गाता सोमिया हालेलुया उसने आशीर्वादित कर दिया सीधा मगन तब पवित्र काल सुरकादी बहुविध काळीज समयीstanच्या काळजांनी रास करून लावून भगवंतार नोर्जांसन स्वामी आज मागतसना विविध समामे भेटूया आज जन्म दिवस आचरण करची जॅनेट रोड्रिगस सुळ्या ऑल्विन रोड्रिगस नाळा माविना कट्टे जॉन पिरेरा वामंचूर काजरची एनिवर्सरी 20th वेडिंग एनिवर्सरी रोशन आणि एल्विरा लोबो अंजलो 36th वेडिंग एनिवर्सरी सिडनी आणि ज्योती मेंडोन्सा उडुपी विजय आणि फ्लेवी डिसोजा वलेन्सिया 55th wedding anniversary Mrs. Paul D'Souza Shri Prasta Complex Argandi Mukam Kamisarla Sor Bessamangati Sunita Pinto Karambar Rita Dikunna Sor Uppkar Medalakatir Sunita Fernandez Vasai Tashins Herald D'Souza Mudarangadi प्रत्येक समागती रमी मक्ताम पिड़ी सनी कष्ट दिलाम बसुदमी मक्तसना विशेष सवनास For speedy recovery, Philomena Fernandez, Devadin Zallan Swami Udas Kartam, Cyrilani, Felix de Costa Kinigori, Philip Dias, Mulun, Natalia Fernandez, Kulshekar, Garjavanda Chatmyak, Denzel Meneges, Berman, Kulodin Latmyak Gatir, Carmen Furtado, Mulki, Rodriguez Kutman, Sarvilan Gatir, John Rodriguez, Bandu West, John D'Souza Beltangadi, 7th death anniversary, Judith Mascarenas, Malligatte, 12th death anniversary, Louis A. Jans, Bangalore, Devadin, Anasal D'Souza Pilar, Joachim D'Souza Goregaon, Joseph and Natalia D'Souza Madenter, Piat Vegas and Baptist Fernandez Madenter, Kutman Salala Katire, Clement D'Souza Madenter, Lazarus and Magdalene Brito Carcol Tashens, Pressidi Costa Badravati on her birthday remembrance. So this was me Beton, Tachim Besama Mixo Givia. समोर सर्व यामी एकटाय झाल्या भक्तीनाने माना उतर ते ऐको आमका समर्पण पोवी या बलिदाना या गम्यास एका स्थळ्या उल्हासून ते एक देवा गीता गायनाने अर्गा
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देव बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मोगाच्या न्हंयच्या प्रवेश गीतांत आमी अशें वाचता. उंच सिंहासनार बसलेल्या एका दादल्याक हांवें देखलो. दुतांचे दरबार ताका एका ताळ्यान वाखाणून अशें वंदिताले. ताची राजवडकी ससनाच्या ससनाक बाळटा. वय मोगाच्या न्हू आमच्या देवाची राजवडकी ससनाच्या ससनाक बाळटा. सदांच तो आमचो मोग करता. आयच्या किर्तनांत आमी वाचता. तुजो दृढ मोग सर्वेस्परा हांव सदां काल हर्सितलो. देवाचो मोग अपरिमीत जावन आसा. त्या देवाक ह्या सकाळी फुडें आमचें सगळें जिवन, आमची कुटुंबां, आमची समाज आमी त्या देवाक समर्पण दिवया. ताचो आदार मागया, ताची बेसांवां आपणावया आनी एक बरी क्रिस्ती जिणी जियोंक, देवाक मानता तसली जिणी जियोंक जाय ती कृपा आमी मागून घेवया. आतां भावानो आनी भयणीनो, आमची सर पातकां, आमच्यो सुखी, आमचें उणेपण आमी वळखून घेवया. देवा बापाचें बोगसाणें आमी मागया. संगी म्हणया. हांव पतकी सरबदरा देवा आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो गुन्यांव विसरून सांगता. मनान चिंतून तोंडां विसरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून बेगीन सदां संकवाल मरे सगळ्या देवता आनी भक्तां तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देव लागीं विनंती करात, प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करून आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थुया. मोगळा बापा, आमी तुका उलो मारता. आमची मागणी दयेन आयकून घे. आमी कितें करचें तें तूं आमकां दाखय आनी तूं दाखयताय तें करूंक आमकां बळ आनी घटाय दी. हें आमी मागता आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे स्वयं पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सामुएलाच्या पुस्तकांतलें वाचप. देखून इस्रायलाचे सगळे मलगडे एकठांय जाले आनी रामान सामुएला सशीन आयले. तांणी ताका म्हळें, तूं आतां म्हातारो जालाय आनी तुजे पूत तुज्या वाटांनी चलना. देखून हेर सगळ्या राष्ट्रांक आसात ते परी आमचे राजवटकी चलोवंक आमकां एक राय नियुक्त कर. आमचे राजवटकी चलोवंक आमकां एक राय दी. अशें तांणी मागल्लें तें सामुएलाक बरें लागलें ना. ताणें सर्वेस्परा लागीं प्रार्थना केलें आनी सर्वेस्परान सामुएलाक म्हळें, लोक तुका सांगता तें सगळें आयक. तांणी तुजो न्हय बगार म्हजो तिरस्कार केला. हांवें तांचो राय जावन आसचें तांकां नाका. आपणा कडेन एक राय मागलेल्या लोकांक सामुएलान सर्वेस्पराची 6 उतरां कळीत केलीं. ताणें तांकां म्हळें, तुमचे राजवटकी चलयतलो तो राय अशें करतलो. तो तुमच्या पुतांक करून तांकां आपल्या झुजाचे, रथांचे आनी घोड्याचे सेवेक लायतलो
आनी ते रथां मुखार धांवतले. तो तांकां हजार हजार आनी 50 सैनिकांच्या जम्याची फुडारी करतलो. तो तांकां आपली शेतां भाटां कोसूंक आनी लुवोवंक, आपली झुजाची हातेरां आनी रथांचो सामान तयार करूंक लायतलो. तो तुमच्या धुवांक व्हरतलो आनी आपणा पासो सुगंध द्रव्यां करूंक, रांदूंक आनी उंडे करूंक तांकां वापरतलो. तुमची बऱ्यांतली बरी शेतां, दाखा मळे आनी जैतुनाची भाटां तुमच्या हातांतली काडून आपल्या अधिकाऱ्यांक दितलो. तुमचे पिकावळेचो आनी दाखांचो दशमांश काडून आपल्या दरबाऱ्यांक आनी अधिकाऱ्यांक दितलो. तो तुमच्या साकराक आनी साकर न्ही, तुमच्या बऱ्यांतल्या बऱ्या पाड्यांक आनी गाडवांक व्हरून आपणाच्या वावराक लायतलो. तुमच्या हिंडांतलो दांतलो एक वांटो तो व्हरतलो आनी तुमी ताचे गुलाम जातल्यात. तो दीस येतलो तेन्ना तुमीच मागोन घेतलेल्या त्या रायाक लागून तुमी बोबाट मारतल्यात. पूण त्या दिसा सर्वेस्पर तुमकां जाप दिवचो ना. पूण सामुएलाची उतरां आयकूंक लोक काबूल जालो ना. तांणी म्हळें, ना आमकां एक राय जाय. तेन्ना आमी हेर राष्ट्रां बरी जातल्या. आमचो राय आमचेर राजवटगी चलयतलो, आमचे फुडल्यान वेतलो आनी आमची झुजां झुजतलो. सामुएलान लोकां सांगलें. तें सगळें आयकलें आनी तें सर्वेस्पराच्या कानाक घालें. सर्वेस्परान ताका म्हळें, तांचें उतर आयक आनी तांकां एक राय दी. तेन्ना सामुएलान इस्रायलाच्या मनशांक म्हळें, फाटीं वचा आनी एकलो आपापल्या शहराक. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. तुजो दृढ मोग सर्वेस्परास हांव सदां काल वर्णितलो. तुजो दृढ मोग सर्वेस्परा हांव सदां काल वर्णितलो. उत्सवाच्यो बोबो मार अणभव आसलेल्या परजाक खरीच बगी. तुज्या मुखामळाच्या उजवाडान ती चलता सर्वेस्परा. सदांच तुज्या नांवा थंय ती आनंद भोगता आनी नितीवंतपणांत वसतले तांचें सुभागपण. श्लोक. तुजो दृढ मोग सर्वेस्परा हांव सदां काल वर्णितलो. तूंच तांची राजवटगी, तूंच तांचें बळ. तुजेच दयेन उखोल धरता आमच्या जैताचे कोम. खरेंच सर्वेस्पर आमच्या रक्षकाचें ढाल. इस्रायलाचो पवित्र देव, खरोच आमचो राजा. श्लोक. तुजो दृढ मोग सर्वेस्परा सदां काल हांव वर्णितलो. उद्गार. Alleluia, Alleluia, Alleluia. एक व्हड प्रवादी आमचे मदें उठला. देव आपल्या परजेची भेट करूंक आयला. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मार्का फर्माने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. थोड्या दिसा उपरांत जेजू कफरनावाक फाटीं आयलो. थंय तो एक घरांत आसा म्हणली खबर जाली. हें आयकून इतलो लोक थंय जमो जालो की दारां भायर पर्यंत तांकां जागो नातरलो. अशें तो देवाचें उतर परगटून आसतना 6 जण एक आरीगाराक ताचे सरशीन उखलून हाडून आयले. पूण लोकांचे केटे निमतीं ताका जेजू सरशीन व्हरूंक तांच्यान जालें ना. देखून जेजू आसल्या कडेन घराचें पाकें सोडोवन उक्तें केलें आनी आरीगाराक तो न्हिदून आसल्या हांतरुणा समेत वयर तावन तांणी सकला देंवयलो. तांचो भावार्थ पळोवन जेजून आरीगाराक म्हळें, पुता, तुजीं पातकां बोगसालीं. तो वळ थंयच बसून आसल्या शास्त्रां भितरले थोडे
आपल्या मनांत अशें चिंतूंक लागले, हो कित्याक अशें उलयता, हो देवनिंदा उसारता, देवाक एकल्याक शिवाय हेर कोणाक पदकां बोगसूंक तांकता, ते तांचे भितर अशें चिंतात म्हणून जेजू आपल्या मनांत तक्षणांस जाणा जावन तांचे लागीं म्हणालो, तुमच्या मनांत तुमी अशें चिंतात कित्याक? आरेगराक सांगूंक खंयचें चड सोंपें? तुजीं पदकां बोगसलीं म्हणचें, की उठ, तुजें हांतरुण घे आनी चल म्हणचें? तर मनशा पुताक संवसारी पदकां बोगसूची पदवी आसा म्हणून तुमकां दाखोवन दिवच्याक तो आरेगराक म्हणालो, हांव तुका सांगतां, उठ, तुजें हांतरुण घे आनी घरा चल. आनी तो उठलो आनी तक्षणांस आपलें हांतरुण घेवन जमो जाल्ल्या सकडां हुजीर भायर सरून गेलो. हें पळोवन समेस्त विजनीत जाले आनी देवाक वर्णन, असलें आमी येदोळू देखिल्लें ना म्हणाले. देवाचें उतर हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त दय म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, सामुएल एक बरो प्रवादी जावन जियेलो. देवाचें काम तो करनासलो. देवाचे उद्देश तो लोकांक समजोवनासलो. आनी त्या वेळार इस्रायलाच्या मलगड्यांनी वचून ताचे लागीं विचारलें, तूं आतां म्हातारो जालाय आनी चड तेंप तूं उरचो नाय, आसचो नाय, देखून आमकां एक राय जाय. आमकां चलोवन व्हरूंक हेर राष्ट्रां मदें आमचें राष्ट्र श्रेश्ठ करूंक आमकां एक राय जाय म्हणून इस्रायलीचे मलगडे सामुएला लागीं विचारतात. आनी सामुएल तांकां सांगता, देवच तुमचो राय. तुमकां रस उरलो, तुमकां पोसता तो, येदोळ म्हणसर तुमकां राखून व्हेल्लो, देवच तुमचो राय. दुसरो राय तुमकां गरज ना. तरी पूण ते मलगडे परतात परत्यान, ना, आमकां एक राय जाय, संवसारी राय जाय. आनी तेन्ना देव सामुएलाच्या मुखांत त्या मलगड्यांक सांगता, वय खंडी जावन तुमकां एक राय लाभतलो, पूण तो राय तुमकां लुटतलो आनी तुमच्या दांतले एक वांटो तो घेतलो आनी तुमच्या भुरग्यांक तो साकर करतलो, साकरणी करतलो. आनी अशें देव आपल्या लोकांक सतराय सांगता. आमकां कळीत आसा, आजकाल आमी आमच्या संवसारार पळयल्यार जायते संवसारी राय आपल्याच फायद्या खातीर काम करतात. लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर काम करचे राय भारी उणे आसात. आपल्या आपल्या कुटुंबाक, आपल्या आपल्या लागशिल्यांक बरें करचें सोन्न करचें शिवाय ते फेल्याच्या सेवेंत नांत हें आमकां कळीत आसा. आमकां राय एकच देव रसुल्लो, तो आमकां बऱ्या वाटेन चलोवन व्हरता, न्यायनितीच्या वाटेन चलोवन व्हरता, सताच्या वाटेन तो चलोवन व्हरता, प्रामाणीकपणान तो आमकां चलोवन व्हरता. देखून आमी निरंतरी आमच्या फुडाऱ्यां पासून मागा जाय. सबार फुडारी बरे आसात, आमकां कळीत आसा. सबार फुडारी
आपणापासून तूं काम करतात शिवाय लोकां पासून ते काम करिनात. तसल्या पासून आमी विशेश तरान मागा जाय. जावंक पुरो राजकीय फुडारी, जावंक पुरो धर्मीक फुडारी, आमचें काम जावन आसा लोकांच्या उदरगते पासून काम करचें. आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें एक आरिगाराक 6 जण जेजू लागीं आपोवन हाडटात आनी ते जेजू लागीं विनंती करतात त्या आरिगाराक बरें करूंक. आनी तांचो भावार्थ विशेश जावन आसलो त्या 6 जाणांचो. त्या आरिगाराक जेजू लागीं हाडूंक थंयसर अवकाश नासलो. लोकांचो जमो इतलो व्हड आसलो की तांकां त्या आरिगाराक जेजूच्या समकार हाडूंक तांकां जावना. देखून ते वयर वचून पाकें ओपन करून त्या आरिगाराक जेजूच्या पांयां तळा हाडटात आनी ताका बरें करूंक विनंती करतात. मोगाचेनो आमकां 3 संगती क्रिस्तांवांक भोव गरजेच्यो. भावार्थ, भरवोसो आनी मोग. आनी ह्या 6 जाणांतय ह्यो 3 संगती विशेश तरान आशिल्ल्यो. देवातय जेजूतय तांकां भावार्थ आशिल्लो. हो मनीस आरिगार बरो जातलो म्हणलो भरवोसो तांचे लागीं आशिल्लो आनी तांचे लागीं भरपूर मोग ह्या आरिगारांतय आशिल्लो. देखून ते ताका उखलून जेजूच्या पांयां तळा हाडटात आनी तांच्या भावार्थाक, भरवशाक आनी मोगाक स्पंदन करून जेजू त्या आरिगाराक बरें करता. मात्र न्हय, आपूण कोण म्हणलें तो थंयसर दाखोवन दिता. हांव देवाचो पूत. ना केवल तुमची भलायकी बरी करचें हक्क म्हाका आसा, पूण तुमची पातकां समेत भोगसूंचें देणें देवान म्हाका दिलां म्हणलें सत जेजू थंयसर प्रगट करता. जेजू देवूच जावन आसा, देवाचो तो पूत जावन आसा. आमी मागिल्लें सगळें दिवंक तो सदांच आयतो आसा. भावार्थान, भरवशान आनी मोगान जें कितें आमी मागता तें सगळें तो आमकां दिता. तर मोगाचें ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया देव आमचो भावार्थ, भरवसो आनी मोग वाडोवन दी आनी सोडोवन दी. सगळ्या मनशा कुळांतय ह्यो 3 संगती उदेवन येवन दीत आनी अशें आमी देवाची भुरगीं जावन जिवंक, क्रिस्ताचे खरे पटलावदारी जावन जिवंक तो आमकां कुमोग करून दी. आमेन. मोगाच्या नादान बरो, मोगाच्या दावान पेटो, हाडून आयल्याव काणिको, घे बापा मोगान त्यो. भक्तीपणान आमी येता, वायन उंडो भेटून दिता, सर्व समते समर्पिता, आशीर्वादीत कर म्हूण मागता. म्हज्या भावानो आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आमच्या काळजांत आसच्या सर मागण्या सोवें, सर तेसावां सोवें, सर पुदेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या आदांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्या पुयसेवेच्या आदबाक सर्वेस्पोर म्हणून घेव. बापा, तुज्या भुरग्यांची भेटवणी तुका मानो, तिचे वरवीं आमी पवित्र जावंक पावो आनी जें आमी भक्तीन मागता तें सर आमकां मेळो. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसो, तुमचे सोवें आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक
दिनवासूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पळयत बापा सर पोतेदारा आनी ससनाच्या देवा, सरकाळी आनी सर्वतेय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं दयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशीन देवदूतांनी सर्गीन सगळो हो दळबार तुजी तर महिमा वाखाणतात. तांचे संगती आमचे ताळे मेळोन आमी तुजी ही स्तुती गायता. दरबाराचो सर्वेस पोतून सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. ओ सगळी तुका जय, ओ सगळी तुका जय, सर्वेस पोराचे नावे येता ताका जय जय. ओ सगळी तुका जय, ओ सगळी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रात्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कसमरण सोसूंक वेच्या आदीं जेजून आपल्या पवित्र हातांनी उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासूत समर्पूंची. तेच परी जेवण जाताच जेजून आपल्या पवित्र हातांनी कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत, पातकांचे बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची कास तुका समर्पीत हांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा, पीटर पॉल साल्डाना आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर सगळ्या भक्तां सांगता, सगळ्या धर्म भावा आनी भयणी सांगता तिका प्रिती मोगांत वाडय. जिवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची खाकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. प्रत्येक जावन आमच्या कुटुंबांत अंतरलेल्या सर्वांचो आमी ह्या घडये उगडास काडया. देवतांची सर पातकां भोगसून तांकां ससनाचें जिवीत फावो करूं म्हणून आमी मागया. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. ओंकार मरी देवाचे मेळे संगती सांत जुजे तिसो पोती, सांत आर्नोल्ड जॉन्सन आमचो येसविडीचो घडणार, जुजे फ्रेनाडा मेट्स चायना गेल्लो येसविडीचो पयलो मिशनरी, सर मार्तीर आनी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक कोणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक आमेन. मगाच्यान परत आमच्यो सर गरजो वैयक्तीक गरजो आमच्या कुटुंबाच्यो गरजो सगळ्या मनशा कुळाच्यो आनी सगळ्या संवसाराच्यो गरजो देवा समोर दवरनो सगळ्यांकय देवाची शांती समाधान रास करूं म्हणून मागून जेजून शिकयलेलें तें प्रार्थन आतां आमी धैर्यान आनी भक्तीन म्हणुया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खुशी सगळ्याक जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सरस्वरा सर वायटांतली विघ्ना आनवारांतली पिडेशिडेंतली एकसुरपणांतली आनी निराशपणांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय शांती समाधान आमकां दी. सर्गींच्या बागांनी आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताचे आनी भरोशा नतरेक आमकां तुजे उदार खाकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. ससनाक सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशळटपणान तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. जियेत आनी राजवर चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवें आसो माया मोग सुगुर्त जावन एकामेकाक शांती पाठोवया. देवाची शेळी संवसाराचे पाप करतली आमची काकूत कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप करतली आमची काकूत कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप करतली आमकां शांती दी. भावानो आनी भयणीनो ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती हो जावन आसा सोमी जेजू क्रिस्त आमचो राय शांती समाधान हाडचो देवाचो एकलोचो पूत शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या तुमचे म्हाका फावना जेवत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. तुज्या मोगान सोम्या काळजांत येता तुकाच म्हाका देव जिणी नंदन करता. प्रार्थुया. सर पदवेदार देवा ह्या तुज्या पवित्र जेवणान तूं आमकां पोसताय आनी नवी घटाय दीत आसाय. ताचे वरवीं आमचे जिणेची साल तुका मानता तसली जावं आनी अशें आमी करता तें सगळें तुका मानो. ह्या आमी कलतेपणी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्तचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडुकार मोकत सदांकाळ जेजू म्हजो जिवीत दिता सदांच म्हाका जेजू म्हजो. पातकां म्हजी बक्षिता तो जेजू म्हजो मोगान म्हाका वेंगून धरता जेजू म्हजो.